The economic slowdown in the country is not only heating up boardrooms, it is also having its shadows over festivities. Ganesh idols have become dearer this year by 20%. The markets across the state also witnessed a drop in the sale of almost all accessories used for Ganesh Chaturthi celebrations. It's well known that people across the state do not think twice before showering their deities with gold and other accessories. With Ganesh Chaturthi just a week away, devotees have begun looking at the roadside shops to decorate their Ganesh idols. The prices of idols have increased by 20% as compared to the last year. As people across the state have been experiencing a high inflation, shopkeepers in Panjim said that the scale of almost all accessories used for Ganesh Chaturthi had dropped drastically. The rising inflation with hike in fuel prices combined with the falling rupee has resulted in price shooting up to 20 to 25% of all accessories used for Ganesh Chaturthi. Speaking to Goa 365, merchants in Panjim market expressed their concern over the sale of festival items. मातसो स्लो आसा म्हणजे कितें जाला ह्या फावट अजून लोकांक पगार जावंक ना काय म्हणजे अजून पासून चालू जावंक ना लोकल गिरायक चालू जावंक ना अजून लोकांनी माल हाडून भरलेलो आहा आणि सध्या तरी पळय आनीक 4-5 दीस पयलीं तुका गर्दी जातली आता सध्या पयशे ना न्हू म्हणजे इतले फरक पडना म्हटल्यार अजून चवथ काही दिसना इल्ले लोकांचे मुवमेंट खूब दिसता फाटी म्हणजे पयशे लोकांक पयशे ना न्हू सगळी म्हारगाय वाडलेली आहा रेटूय डबल जाला सगळ्यांचे खरेदी रेट पर्चेसींग तितले आमी खरेदी करता ते डबल टिबल तितलो मालूय येना तितले हितून खूब फरक पडला मोस्टली नॉर्मली आमची हांगा तुका इतली 10 दीस पयलीं इतली गर्दी आसताली आतां गर्दी अजिबात ना दिसता तुमकां सगळ्यां कडेन आनी लोक खूब चिंत्ता घेवपाक पयलीं 100चे वस्तू जप करून घेताले आतां ती 100ची वस्तू 60 50 अशी विचारता लोकां कडेन पयशे ना जाला आनी आमी नॉर्मली केन्ना माल हाडटाले एक समज 20,000चो माल हाडटाले तो आतां आमकां 5,000-6,000चो माल हाडचो पडटा कित्याक विक्री ना आनी लोक पयलीं कितें करताले आतां हे हारूच जर आपले स्वता घराक यूज करताले आनी प्लस लोकांगेर व्हरून घालताले आतां कितें करता एक तो एक सवाय भितर काडटा आनी चल्ले आतां आयजकाल म्हारगाय इतली वाडला पूण तरी लोक कितें आसा कॉम्प्रोमायज करता देवा फुडें नॉर्मली पयशांचें तोंड पळयना पूण ह्या फावट अशें जाला की जाता इतले कमीचो हार पयलीं कितें जाता इतलो म्हारग हार आपल्या गणपतीक घालपाचो ही परिस्थिती अशी जाल्ली आहा मार्केट एकदम डावन जाल्लो चवथीचे आमकां काय बाबा गिरायकाचे काय येत ना मार्केट सामकें डावन आसा गिरायक वयर चडना तितून म्युनिसिपालिटी आमकां मातशी त्रास करता कितें भायर डिस्प्ले करपाक दिना काड भितर काडून खंय दवरतले आमी तशें जालां आनी कस्टमरूय कोण ना कितें जालां तेका ना 4 दीस येवन उरले आतां चवथीक सगळो म्हाल गच्च भरला आमी पूण कोण शॉपाचेर ना ते पळय आमकां